햇살이 너무 좋아. Don't have spicy? Yummy, yummy. Noodles. No, it's not. Today is what, pasta time? Pasta and noodle time. Lunch time. It's dinner time. Mama, lunch time. You tell. Dinner time. Dinner time, Mama. Mama, look here. Dinner time. You like it? What are you having for dinner? Pasta. Today make for you pasta, okay? Yeah? तूं म्हाका नुडल्स चोयले आसले न्हू ते इतूले म्हाका एडिक्ट जालो आहा ताका. म्हाका सामकें एडिक्शन लागलो आहा त्या नुडल्सांचें, कोरियन नुडल्स. एक दिसा बेश्टे हाडलोले ट्राय करपाक आनी तेज फाटल्यान न्हू हांव खूंय वचत थिंगसान म्हाका दिसती पळल्यार पुरो हांव तें घेवन येता पॅकेटां. सदां खायल्यार बरी न्ही, खबर आहा म्हाका, पूण तरी हांव नोको कितकोन एडिक्शन जालें तें म्हाका. आनी तें हितूलें हॉट न्हू, सामकें स्पायसी तें. सो कशें आहाय तुमी सगळीं? आयज न्हू फादर विजीट करून गेला आमगेलो. सायन्सा आमच्या कडेन रावताले. 6 ओ क्लॉक सांगलो तेणें. सो तो विजीट करून गेला आमकां आनी तेच्या फाटल्यान मागीर नुडल्स करून खायले. दूद घेवन येयलो म्हणटा न्हू, दूद घेवन आतां रातीचो बफेलो मिल्क, ताका लागून हांव गेलोलें. आनी आयज मुगे लायट सामकी डीम डीम आहा, सगलो रूप पडलो आहा. काळ गोड मारपा जाय आतां. आनी हांव आतां कालच्या फेरयांतूल काडी बोडी. ते एकदम स्पायसी सामकें, मुगे लिप्स बीन सामके बर्न जाताय. सो ह्यो गोवन एक्चुली तेणें न्हू बोर्ड मारलो थिंगा गोवन म्हूण, गोवन काडी बोडीज म्हूण. सो आमी घेयल्या. हलवा अजून पासून टेस्ट केलो ना, म्हाका कांयच करपा जाय. एक्चुली तो हलवा न्हू खावपा बरो लागता, पूण तो न्हू बेस स्वीट आसता, तोंडा मात्ता सामको. सो thank you तुमकां, तुमकां सगल्यांक. मुगेले विडियो बीन तुमी चोयताय तांकां सगल्यांक. आनी कोण लायक कोत्ताय तांकांय बीन, कोण कॉमेंट कोत्ताय तांकांय बीन. गॉड ब्लेस एवरी वन. आनी अशें करून चोयाय मागीर विडियो. आतां सुबेज मुगे normal videos, back to life, कित्याक मुगे आतां सारकें बिजी, सेम सेम रुटीन आहा मुगे आतां आनी कांय ना. सकाळीं ताका ट्युशना पावोवपाचें, परतून हाडपाचें, रांदपाचें, परतून इस्कुला पावोवपाचें, परतून हाडपाचें, सेम रुटीन सद्दां. आतां खाली 3 दीस कंटिन्यूस तांकां न्हू हॉलिडे मेळ्ळी. म्हणजे आयज आयज तांकां हेजी मेळ्ळ्या हॉलिडे, गणपती 11 डेजांची, आनी फाल्यां ईदाची. आनी आयज गणपतीची 11 डेज, फाल्यां ईदा हॉलिडे, आनी पोर म्हणटा तेंगे मागीर नॉर्मल हॉलिडे तेंगे इस्लाची, थर्सडे ऑफ आसता ती. सो 3 डेज कंटिन्यूस हॉलिडेज आहा, पूण म्हाका खूंय भायर सरोंक मेळना. हांव चिंतालें एक्चुली ताका घेवन खूंय वयतो म्हणून, पूण चोयता, टायम आहा जाल्यार मागीर वयतलें. आनी म्हाका न्हू बॉम्बे येयत सान, आतां गोंय सान येयत सान न्हू म्हाका बिलकूल मोनू जायना मुगे मिशन हात लावपा वो शिंवपा. हांव हांव केदोन करता तें पसून म्हाका खबर ना एक्चुली सामकें. आतां मातशें मोटिवेशन घेवपा पडटलें परतून म्हाका सदां. काल हांवें एक टॉप कातरलां, तें आयज मुगे कंप्लीट जालां. पूण अशें करून स्लोली स्लोली म्हाका दिसना मुगे जातो म्हणून. म्हाका मातशें स्पीड धरूंक पडटा आतां, कित्याक सगल्यांगे बाय ऑक्टोबर नोव्हेंबर कंप्लीट करपा जाय तें आहा. प्लस मागीर तेंगे ट्रायल्स घेवपा आसताय. तुमगे मातशें डिस्टर्ब जाता आसलें न्हू, हेंगे म्युजीक ऑलरेडी स्टार्ट जालें तेंगे आतां. मामी बीन गेली घरा आयज दनपरां, तेगे ट्युशना लागून गेली ती. आज तो मातशें बरें दिसलोलें हे दिसान 2 दीस, सो आयज ती गेली दनपरां. आनी डॅडी मीस केलो, डॅडी ना हिंगा. डॅडी फ्रायडे येतलो, हांव नोको हिंग केन्ना येतो गोडे, नेक्स्ट नेक्स्ट विकान गोडे येयत, वेनसडे बीन. पूण तोय आसल्यार बरो जाता, दोगांय बाराबो आसल्यार मातशें बरें जाता. पूण मामी आतां गेली म्हणटी न्हू, आमकां सामको बेजार येयलो. सदां तशें जाता, ती येताय न्हू आनी मागीर गेले म्हणटी कोणूय घराको येयलो आनी मागीर 2 दिसान पासून, एक दिसान पासून गेले न्हू, मागीर म्हाका बेजार येता. सो एल्कनूय मीस करतालो ते वय गेले म्हणटी. पूण आतां तरी ताका मातशें सोजमता. पयलीं तो रोडटालो ती वयता आसतना आनी गेले म्हणटी बीन परत परतून विचारतालो ती. बाट ताका न्हिदलो आसतना न्हिदेंक आयली म्हणटकीर मागीर ती वयताली भायर सान लोडूसू. आतां पूण मातशें ताका अंडरस्टँडींग जालां, so that is a good thing. आनी ती सांगोन वयताय न्हू आमी येतली म्हूण परतून, तेन्ना मागीर तो हॅप्पी जाता. आनी तो डॅडी सामको, तो डॅडी न्हू इतलो तेगेलो सारको डॅडी सामको तो बरो करता. आनी डॅडी बीन ताका इतू बरो करता सामको येता न्हू डॅडी, कित्याक डॅडी सुबेज जाता. मामी सुबेज येवपा मेळना, पूण डॅडी येता चडसो, at least 2-3 times in month तरी येता तो. तेगे हॉलिडे आहा तशें करून चोयल, वेनसडे येता तो केन्नाय, मागीर थर्सडे हॉलिडे आसता, मागीर तो सॅटर्डे वयता आपणागेलो घरा. सो डॅडी मातसो ताका सुबेज क्लोज आहा, कित्याक डॅडी येता न्हू परत परतून. आनी आतां तो मामीकूय सोदिता. आतां थिंगसात तो, "Why papa's come alone? Why nana is not come?" म्हणचात ताका. सो आनी हँगओवर म्हणल्यार आजून पासून गेलो ना आमगेलो गोंयचो. पूण 4 दीस म्हणल्यार बरें एन्जॉय केलें, उगडास येता. पूण हांवें मुगेलें, हांव गेलें म्हणल्यार मुगे बरें जालें हॉलिडेज. हांवें 4 दीस पासून म्हणल्यार मुगे एन्जॉय जालें अशें. हांव भायर सरलें, मडगांव गेलें, मुगे फ्रेंडा मेळ्ळें. तरी मुगे एक पाटी गोडे फ्रेंड म्हजे रागार आसतली, हांव तांकां मेळना म्हूण जायच जाणा हांव. पूण next when I come, I definitely meet all of them. आनी मुगे एकलो न्हू फ्रेंडागे भावूय बरो ना, ताका एक्सिडंट जालो आहा. तुमी सगळे तेंचे पासत मागाय. तेगे आयज ऑपरेशन जालां आनी तुमी ताका तेजे पासत मागण्या दवराय सगळीं आनी तेजे पासत मागाय तुमी. आनी हिंगाय बीन आमगे एक्चुली जायते जायते कितें कितें जाता ह्या दिसांनी न्हू, सामकें एक एक खबर आयकल्यार सामकी शॉकींग न्यूज जाता एक एकूय. So we have to pray for each other म्हाका दिसता. आनी हांवें तुमकां सांगिल्लें न्हू, तेजे पासत तुमी प्लीज ताका मागण्या दवराय, तागे बेगीन रिकवरी जावपाक. तेगे आयज जालां ऑपरेशन, जालां, सक्सेसफूल जालां. आनी तेणें म्हाका मुगे तेणें सांगलोलें आयज मॅसेज घालून ताका म्हाका की तेगे ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें म्हूण. So I was very happy, at least न्हू देव आमकां सोडना केन्नाय, ताका सांगिल्लें हांवें म्हाका. Yeah, I want to see. Come here. Come here fast. So, you like it? So decide. Chicken शाकुती करपा हांवें हाफ के जी चिकन घेयला आनी हे सगळे मसाले न्हू हांव हिंगा आतां घालतलें इंग्रिडियंट्स. आनी आतां हांव मुगे सगळे भाजपा स्टार्ट करता मसाले. हिंगा हांवें कायलीन इल्लेंशें तेल घेयलां, अरावंड 1 टी स्पून. आनी हांवें तितून पियाव आनी कडीपत्ता पयलीं मातशें भाजून घेयला. सारकें भाजपा नाका, सुबेज सारकें ब्रावन करपा नाका, मातशें इल्लोसो तेजो फ्लेवर हें जावपा मातशें भाजल्यार पुरो. आनी तेजे उपरांत मागीर हांवें हितून कोकोनट एड केला, अरावंड 1 कप. सो तोय सुबेज सामको ब्रावन करपा नाका, कित्याक तें मिडियम टू लो फ्लेमीचेर स्लोली तें रोस्ट जावपा जाय. आनी सारको ब्रावन जावपा नाका, मातशें ताका बरो कलर येयल्यार पुरो, अशें करून लायट. सो तें मागीर जालें म्हणटकीर न्हू, तेजे उपरांत मागीर हांवें हें सगलें भाजलें म्हणटकीर तेजे उपरांत हांवें दुसरे मसाले आहाय ते भाजले. सो हिंग न्हू हांवें एक धाकटीशी मिस्टेक जाली मुगेली. हांवें पयलें ते दुसरे मसाले, ड्राय मसाला आहाय ते भाजपा जाय आसलोले, पूण हांवें हिंगा पयलीं सोय भाजिल्ली. तेका लागून मुगे कायल मातशें ती लागोली. आनी सो सोय मातशें जालें म्हणटकीर बाजून न्हू, हिंग तुमी चोयलां आसतली मातशें लायट ब्रावन जालें म्हूण, तें हांवें मागीर काडल्या, सेपरेट प्लेटीन काडल्या आनी मातशें न्हिवपा दवरपा जाय. आनी सेम कायलीचे हांवें सगले दुसरे मसाले आहाय न्हू ते भाजले. हाली हांवें हिंगा रेड चिलीजा पाटीचे ग्रीन चिलीज यूज केले, मातशें कलर चेंज जावपा लागून. आनी खरें म्हणल्यार न्हू तेजो टेस्टूय बरो येता ग्रीन चिलीजांचो. सो ग्रीन चिलीज हांवें सायडीन काडले आनी हे सगले भाजून घेयले, मातशें रोस्ट केले. एक 4 टू 5 मिनट्सान जालें मुगे रोस्टें, स्लो गॅसीचेर, सामकी एकदम लो फ्लेमीचेर रोस्ट करपाचें. आनी हो कोरियंडरा फ्लेवर न्हू बरो येता, आख्खे घरा जाता रोस्ट जाता तेदोना. सो तेयी हांवें मातशें कोत मागीर काड न्हिवयलें आनी मागीर हांवें तेजो पेस्ट हाडून घेयलो. हेजो कोकोनटा पेस्ट न्हू सुबेज आमकां बारीक कांडपा नाका, तो मातशें कोसली देखून उरल्या कोंता येता कित्याक शाकुती आमकां सदां चडसो बारीक कोन्नाय. आनी हितून हांवें इल्लोसो हल्दी एड केला आनी टॅमरीन बॉल. हिंग मागीर हांवें इल्लेशें मस्टर्ड ऑयला फोण्ण फोण्णां हांवें मस्टर्ड घायलाय आनी कडी पत्ता आनी हाफ उरलो तो ऑनियन, स्लायस्ड ऑनियन फ्राय केला. ही रेसिपी एकदम इजी एक्चुली. म्हाका दिसता गोंय जायत जाण ही कोत्ताय, सारकी फेमस आहा. पूण गोंय आमी चडशीं तितून रेड चिलीज घालताय आनी हांव मातशें केन्ना केन्ना चेंज कोत्ता, मुगे ओन कितेंय घालता, चेंज कोत्ता. सो हे पाट हांवें ग्रीन चिलीज घायलाय. आनी न्हू तेजे उपरांत हे पियाव भाजील म्हणटकीर तितून हांवें आख्खे पिसीस आहाय ते सोडलाय, मीठ लायन दवरलो ते चिकनाचे आनी ते बरे दोनूय हातीन न्हू फ्राय जावपा जाय. फ्राय म्हणजे ताका वायट कोटींग येवपा जाय दोनूय हातीन टर्न करून. एक पाट ते दोनूय हातीन बरें मातशें जालें न्हू टर्न, तेजे उपरांत मागीर हांवें तितून मसाला आहा तो ग्रायंड केलो तो मसाला हांवें तितून घायला. हो मसालो जायते भशेन आमकां ग्रेवी करपा जाता. आमच्यान सुबेज उदकूय घालून पातळूय मातशें करपा जाता, नाजाल्यार मातशें दाट आमी शाकुती करता जाल्यार मातशें दाट दवरताय, तेन्नाय तो बरो टेस्ट आसता. सो हिंग तुमकां जाय तशें करून तुमच्यान एडजस्ट करपा जाता. आनी आमसान तुमकां आनी जाय जाल्यार न्हू हितून एक सॉल्ट जाय जाल्यार तुमकां घालपा जाता आनी मीठ एडजस्ट करून घालपाचें टेस्ट करून, कित्याक चिकन आमी ऑलरेडी मीठ लायलो आहा. आनी हे आमगे चिकन शाकुती रेडी.